भगवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. उद्धार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 29:9 वळी 6 अशें म्हणटा. बघाचे न्हू आज एक तिसऱ्या दिसाची बसवणी. आमी हर एक दिस 7 दिसां एक बसवणे विशा नियाळटना हे तिसऱ्या दिसाची बसवणी आज आमकां अशें म्हणटा की हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. ह्या तिसऱ्या दिसाच्या बसवणेचेर एक रितीन आमी वर्त्या रितीन आज ती सकत आमी अनुभव करूंक जाय. बघाचे न्हू आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो जावंक जाय. आमचो दीस एक बेसवाचो जावंक जाय. आमचो दीस एक दैवीक शक्तीन भरलेलो जायचे जाल्यार आमी उजवाडांतल्यान जेकित्या जेजू क्रिस्त जावन आसा आमच्या जिविताक उजवाड जावन येवन आसा आयला. आनी तसो जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा तुजे आनी म्हजें जिवीत उजवाडायतें आसा उजवाडायतें आसा. त्या खातीर आमी जायते फावटी आयकलां. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 29:1 म्हणटा की तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. तो उजवाड आमच्या भितर आसतना आमी परतून त्या काळोखान जिवची गरज ना. आमी जेजूच्या जल्माचो दीस आचरण करूं सेलिब्रेशन करूंक आमी ती तयारी करता. ऑलरेडी जेजू आमच्या भितर आसा. जेजू आमच्या सांगात आसा. म्हणजे म्हाका न्हू पुताचो जल्माचो दीस हर एक वर्सा तूं आचरण करते. पूत तुझ्या सांगात आसा. पूत आनी तूं बापाय आनी पूत तुवें मोगानच आसा. तशें जेजू आमच्या सांगात आसा. जेजू आमच्या थंय आसा. आज म्हज्या मोगाचे जेजू आमच्या सांगात आसतना कोण म्हणटा सांत पौल म्हणटा पळया रोमन्स चॅप्टर 8:35 एगडी वाचचे आमी. रोमन्स चॅप्टर 8:35 आमकां उतार जण एकल्या अशें म्हणटा की अशें आसता कोण तो आमकां अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो. कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळे करतलो. कोण तो
जावं देवसर विंगड विंगड रितीन क्रिस्ताच्या मोगात तुका विंगड करून ट्राय करता बेबद्यापणान घालचे नाका जाले अनिस्काळपणाची सांकळ्यो नाका जाले पितोरा जाफरो झगड्यो कोर्टान केस मोसोरू राग मनोभेद थंड हर एक दिसा आमच्या जिवितांत एक जैत वर आमकां सकयल घालूं देवसर हर एक कडी प्रयत्न करता जाल्यार तूं क्रिस्ततेंची येत आसतना एक नवी रचना तू क्रिस्ततेंची येत आसतना एक नवी रचना कित्याक आयसाया 40:29 उतार म्हणटा की तुजी सकत आजविरोन गेला जाफरो तो परतून तुका सकत दिता आनी बळ दिता आनी आदार दिता कित्याक तुजो आदार तुज्या मुखार आसा तुजो आदार तुज्या लागीं आसा तुजो आदार तुज्या थंय आसा तुज्या थंय आसा सांपलोचो अनुभव पळय 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 कित्याक देवाचो आत्मा तुमच्या भितर वस्ती करते आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू आयसाया चॅप्टर 49:6 आपोरबायची उतारे घेवन आयचो दीस आमी अशें आरंभ करया उतार वाचया आमी आयसाया चॅप्टर 49:6 आमी वाचया ताणे म्हळें फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्धार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावाना म्हजी सडवण पृथ्वीच्या सीमा पर्यंत पावच्या खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो म्हजी सडवण पृथ्वीच्या सीमा पर्यंत पावच्या खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उस्वाड करतलो आमचो कुस्वार ओन्ली आमच्या कुटुंबादारांक वांटला तक्षण नाही आमच्या शेजारांक वांटला तक्षण नाही आज तुजो कुस्वार हर एक लांगडे पावायचे हांवें लास्ट एक टेस्ट म्हूण दिली स्मार्ट टायमा पयले म्हज्या मगाच्या न्हू एका अनबवडती गांवांत घोव बायलां एका ट्रान्सपोर्ट जाली आनी कामाक लागली कामाक वता आसतना त्या सोद तो गांवूच एक अनबवडत्यांचो आनी जायते कश्ट पडले थंय तांकां जीव तांच्या संगत बसोवंक तांच्या संगत मेळोवंक जायते कश्ट पडले आनी ही जोडे आनी ही कुटाम हर एका वर्सा डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा रिट्रीट वतात ती रिट्रीट वतात आनी त्या गांवांत त्या स्वत आसल्या वेळार गेल्ल्या वेळार तांणी एक सुरू केलें मागणें तांचे भितर एक असो उसो आसलो की आमच्या भितर जो असो उसो त्या सगळ्यांच्या काळजा भितर जळोवंक जाय मात्र न्ही आमच्या भितरलो उसवाड तो सगळ्यांच्या काळजांत तसलोच उसवाड फाकोवंक जाय आमी अनुभव केलो बऱ्यापण हर एकल्यानी अनुभव करची ती लांब टेस्ट म्हळ्यार मोटिवेशन तुमकां सांगता जाल्यार तांचे थंय एक आसलें की जेन्ना क्रिसमस आयले इस्टर आयले आनी खंयचें फेस्त आयले तांणी तांच्यांतल्यान उणें करचें इवन तांणी उणें रांदल्यार दुसरें कितें गरज आसा त्या फेस्ताच्या लागून तांणी वांटूंक सुरू केलें थोड्या वर्सांनी म्हणल्यार बरी ती खरी क्रिस्तांवां म्हूण त्या एरियांतल्या जण एकल्या लोकांक कळ्ळें म्हज्या मोगाचे न्हू क्रिस्ताचो संदेश माये मोगाचो जावन आसा क्रिस्ताचो संदेश जावन आसा आज पेल्याचो मोग करचो जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी देख जाल्ली जावंक जाय आमी हेरांक देख जावची जावंक जाय त्या खातीर ह्या सकाळी चवळ एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी सोम्याक आमी अर्घा दिवया बापा आज तुवें आमकां वेंचून काडलाय आवयच्या गर्भांत आज रसच्या आदी तूं आमचो मोग करताय बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो उस्वाड सगळ्या संवसाराक आज प्रगट करूं आनी संवसाराक तुजो पूत उस्वाड जावन आयला त्या उस्वाड वळखून घेवंक आज म्हाका जण एकल्या वेंचून काडलाय बापा बापा त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय तुज्या मोगान तुवें आमकां वेगयल्ल्या खातीर काळजांत तुका आमी अर्घा दिता आमेन म्हज्या मोगाचे या न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 22:13 ओळी 2 1 वाच्या
जड्जस चॅप्टर 13 वर्स 2 आता एक वाचया आमी त्या काळार जोरांत दानाचे कुळी असो मनोवा नावाचो एक मनीस जियेतलो मनोवर नावाचो एक मनीस जियेतलो ताची बायल वांज जावन आसली ताची बायल वांजडी जावन आसली म्हणल्यार तांकां भुरगीं नातली भुरगीं ना म्हणल्यार तक्षण भितर खंतच आसा तुमच्या मध्ये कितली बाबडी आज भुरगीं नातली आसा जावं फुरो तुमकां जायते खंत आसा जायते रिती करतात जायते मागणे आयकतात जायते मागण्या ते भाग घेवन आसात आराधनान भाग घेवन आसात पॅटिशनां बरोवन घालतात तशेंच मानवाच्या बायलेकी भुरगीं नातली म्हज्या मोगाच्या न्हू आनी ती वांजडी जावन आसली तांचे भितर खंत आसली तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू हान्नाक भुरगीं नातली हान्नाय दोळांत ते दुकां गळयले हान्नाय खंती नासली सारकी भुरगीं नातली उत्तर प्रायच्या देवान तांकां भुरगीं दिली एलिझाबेथकी उत्तर प्रायचेर भुरगीं दिली आयका आमी सर्वेस्परचो दूत तिका दिश्टी पडलो सर्वेस्परचो दूत तिका दिश्टी पडलो म्हज्या मोगाच्या न्हू वांजडी जावन आसल्या मानवाक आनी मानवाच्या बायलेक सर्वेस्परचो दूत दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणलें तूं खरीच वांज तुका भुरगीं जावंक जायना तूं वांजडी आसाय पूण तूं गर्भेस्त जातली तूं गर्भेस्त संदेश संतोष कुशालकाय तूं गर्भेस्त जातलें हान्नाक एली म्हणटा तू भुरगीं तुका मेळटली जातलीच तू गर्भेस्त जातलें म्हज्या मोगाच्या न्हू आज सर्वेस्परचो दूत म्हणटा एलिझाबेथीक त्या सुद्दां भुरगीं मेळट जातलीच तू गर्भेस्त जातलेस मुखार आनी एका पुताक जल्म तूं जल्म दिताले जागृत राव आनी जावं दाका सरो जावं हेर सरो पिया नाका हेर सरो तो पिया नाका म्हणटा कोणाक मानवाच्या बायले म्हणटा की जागृत राव दाका सरो हेर खंयचोय सरो पिया नाका अशुद्ध खाण खाय नाका अशुद्ध वाईटा हात लाय नाका वाईटा फाटला वसा नाका आज म्हज्या मोगाच्या न्हू एक संदेश जावन आसा की देव पवित्र ताची भुरगीं आमी पवित्र जायचे तसो एक संदेश जावन आसा म्हज्या मागीर आद्वेंताच्या काळार तिसऱ्या भासणेच्या दिसा आमी आसता आसतना देव म्हाका आनी तुका जण एकल्यांक आज आपोवन आसा कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना लूक 1:37 देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना जेरेमिया 32:27 देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कितेंच ना जेरेमिया 33:3 ताका उलो मारता आसतना गुप्ती सांगती तुका तो कळीत करता केदाळा आमी पवित्र जाल्ल्या वेळा पाश्चात्तापाच्या काळजान आमी रिपेंट कर जेजूचो सोमयानी सर्वांतर वळखल्या वेळा पातकाक फाट केल्ल्या वेळा पातकाक लोटल्या वेळा पातकाची सकत आमच्या आणि आमच्या देवाच्या मध्ये एक वणस जावन रावता आमी मागल्या हर एक मागण्याक आज अडकळ्यो म्हज्या मोगाच्या न्हू आमची अस्कत काय आमची उण्याप म्हज्या मोगाच्या न्हू मानवाच्या बायलेक देवाचो दूत म्हणटा की अशुद्ध खाण खाय नाका अशुद्ध थंय वसा नाका अशुद्ध खंयची वस्त करी नाका म्हज्या मोगाच्या न्हू तसो जेजू आज तुका आनी म्हाका म्हणटा आसा की म्हजो जल्माचो दीस भोव आपुरबायेन आचरण करचें आसाय तूं सगळें तुवें डेकोरेशन केलंय नखेत्र केलंय सगळें करते आसाय अशुद्ध वाट्यान जाला नाका अशुद्ध खंयची वस्त हात लाय नाका कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा परतून म्हणटा आयजाय चॅप्टर 9:2 इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:9 एगडी वाचया आमी तुवें तांचो आनंद वाडयलोय कोणाचो प्रत्येक मानवाचो आनी मानवाच्या बायलेचो आनंद देवान वाडयलो वांजडपण आसल्या तांकां हे भुरग्यांचे देणें दिलें हान्नाचो आनंद वाडयलो उत्तर प्रायच्या वेळा हे भुरग्याचे देणें दिलें आब्रामाचो आनी साराचो आनंद वाडयलो कित्याक उत्तर प्रायच्या वेळा देवान तांकां भुरगीं दिली कित्याक ही भासोणी हांव तुमकां परतून रिमाइंड करता उडास करता म्हणल्यार देव विश्वासी देव आपल्या पातयेल्या भुरग्यांक सोड घालना ताचे थंय होंदवान रावल्या तो केदी सांडचोय ना सोडचोय ना ताचे थंय चिपकोन रावल्या तो केदी सांडचो ना
म्हज्या मोगाचे न्हू एक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दिता. ठाणेतावन ब्रेस्तारा कावन्सिलिंगाक आयिल्ली मेळोंक आयिल्ली भयण म्हणा लागली त्या पयले जायते पटी हांगा ब्रेस्तारा मागण्या घेते आसा ते जायते ब्रेस्तारा मागण्या घेता. तांच्या घरांत तांच्या तेकलो कुटुंबांतलो म्हणल्यार एक फ्लॅट एक्स्ट्रा आसले तांच्या कुटुंबांतले कोणाकी वस्ती करूंक दिल्ले आनी ताणें त्या फ्लॅटान सुसायड कर हँग करून तो मरण पावलो. आनी एक बेजाराची गजाल आनी थोड्या दिसांनी ताणें एक भाड्याक मनशाक घालें सेम. आनी 2 वर्सां उपरांत त्या भाड्याच्या मनशांनी त्याच फ्लॅटान हँग करून सुसायड केलें. ही 2 गणितां तांकां जायत्यो सतोवंक लागली कित्याक अशें. आनी सुमार वर्सां पयले आमचे मागण्याचे चॅनल तांकां मागणें मेळ्ळें. तांणी बरोसर मागोवंक सुरू केलें आनी हर एका ब्रेस्तारांक मागणें घेतली ब्रदर भाड्याची नात आमकां ते फ्लॅट सेल करूंक जायना. कितें अडकळ्यो कितें सगळे लोक म्हणटा ती फ्लॅट सेल करूंक गिरायक येता आसतना 2 जाणां त्या फ्लॅटान सुसायड करून मेलात. तुमी काण घेनाकात या आनी कितें तांकां आडयतली जाल्यार ही हाचो बरोसो स्ट्रॉंग आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एकलो फ्लॅटांत भितर वचून देवाचे उतार ताणें वाचचे आनी कंटिन्यू मागणें करचें. मागण्या ताणें भाग घेवचें आनी एकच तांचो भरोसो आसलो की देव हे करतालो. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा येवन ती म्हणा लागली की आमी चिंतीनातल्या बरी बरो गिरायक आयलो सगळे पयशे ताणें आमकां दिला फाल्यां परवा रजिस्ट्रेशन जावन आसा सगळे आमच्या समस्ये देवान परिहार केले. तांच्या मुखार उस्माळ संतोष खुशालकाय देवान केले. हे मनशान न्ही मनशान आडयले देवान केले मनशान आडपाय दिले देवान नीट चलोवंक वाट उक्ते करून दिली. म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुडो समाजांत आमी आसता आसतना अशें सगळें सुद्दां घडटा जाल्यार घडला म्हणून आमी थंय स्टक्क जावन रावचे नाका. अशें घडलां म्हणून थंयच दन रावचे नाका. आमचो जेजू आमच्या मुखल्यान वेता. आमचो जेजू आमच्या सांगात आसा. कोण ताच्या सक्तेतां ताच्या पदवेतां ताच्या विस्वासीपणांतां आनी ताच्या कृपेतां आमकां मेकळें करूंक शकता. कश्ट गी पिडा गी बेजाराय गी अनवरा गी ह्या कोणेय सांगले उतरां गी नाही देवाचे उतार हर सकाळी तुम्ही ऐकत असताना हर एक वेळा तो निहाळटा असताना तेच उतार तुमकां जिवीत दिता आदार दिता बळ दिता सकत दिता कृपा दिता आमच्या मदीं सगळी अडकळ्यो अडचण्यो पयस करता. त्या खातीर आयसाय चॅप्टर 9:2 म्हणटा की तुवें ताचो आनंद वाडयलोय संतोष चडयलोय. लुवण्याचे समय संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासता तशें ती तुजे मुखार आनंद बरी जाता. सगळ्यांनी ते फ्लॅट घेवन वचो म्हणून आडपाय दिलो. कितें कितें म्हणलें देवान असो टायमार तांकां वयर मारलो की कोणाच्यान कांय करूंक जावना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या सुम्यातें आज हांवें पातयेन दवरया. आयसाय चॅप्टर 8:10 म्हणटा इजाइया प्रवादी पुस्तकां 8:10 म्हणटा की कित्याक देव आमच्या सोबे आसा. म्हणया आमी कित्याक देव आमचे सोबे आसा. परतून म्हणया आमी कित्याक देव आमचे सोबे आसा. 5 पटी म्हणया आमी कित्याक देव आमचे सोबे आसा. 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 आज तुमच्या तोंडार पर्स जळून दी तुमची मुखां म्हळ्यार फुलोवन दी संतोष बरी सया. कित्याक देव आमच्या सोबे आसा. कित्याक देव आमचे सोबे आसा. एकडे आमच्या दोळ्यांत आमच्या मोगाचे न्हू आमी त्या सुम्याक स्तुती करया त्या सुम्याक वाखणया त्या सुम्याक दिनवासया. आज तो देव आमच्या सोबे आसा. इमॅन्युएल आमच्या संगात आसा. सगळे आमी त्या सुम्याक स्तुती करून गायन घेवया. जेजू आमच्या सोम्या सडय आमकां बगाडा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिनवासता. जीवाच्या सोम्या आमच्या जेजू बगाडा बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा तुका आमी आराधन करता स्तुती करता. सकाळीच्या वेळा तुझे उतार तुवें आमकां धाडलाय
त्या उतरांत तुमकां भोर नासाय, त्या उतरांत तुमकां भोर नासाय. वगाळा बाप्पा, आज आम्ही मागता बाप्पा, ह्या लाईनी रस्त्या मात्र आमचे मागोवंक सांगल्या. आयसीयूत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, कष्ट नसल्या, बातका सांकळ्यांची येतल्या, पिड्यान वळवळतल्या, असमाधाना अस्कतकाय हर एक वाईट सांपडल्या. जणेकल्या बाबड्याची काकूत कर बाप्पा, तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान जणेकला नितळ कर, आशीर्वादित कर, बेसवानी बोल बाप्पा. तुझे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जाऊन असा या तिसऱ्या बसवणीच्या दिसा आमच्या भितर असतो काळो पयस कर, उसवाडांत आमकां भर, दैवी स्पिरिटान आमकां भर, आशीर्वादित कर म्हणून तुझ्याले परतून आणि परतून मागता. या दिसा देवाक आमी अर्गायत आसतना तिसरी बासुणी साती दिसा खंय आसा थंय ही बासुणी भो आपुरबायन आयकया आनी आमचो भरवसो जेजू थंय आमी घट करया. आनी तशेंच ह्या क्रिसमसान आमची मुखामळां परसळूंक जाय, मात्र न्ही आमची काळसा आमची जिवीत परसळूंक जाय. हांगा अशें दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लविना म्हणली एक भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजी धूव 12th स्टँडर्डान शिकतालें आनी ताका बरें मार्क्स मेळचे खातीर आनी CET रँक मेळचे खातीर हांव कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून आसली. सकाळीं दनपारां आनी संजेर ऑनलायन इरोवनच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन कळनासतना तिचे खातीर मागलें आनी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट करून तांचे लक्षें देवाचे उतरां काण घेतलीं आनी कंटिन्युअसली रिपीट करून आमी तें मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. म्हजे धूव बऱ्या मार्क्सान पास जाला, मात्र न्ही ताका CET रँक सयत मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. एझेकिएल चॅप्टर 12 वर्स 28 देखून तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, ह्या फुडें म्हज्या उतरांतलें खंयचेंय उतर खरें जावं गळाय करचें ना. जें हांव सांगता तें घडटलें, उलयतो तो दळबरांचो सर्वेस्पर. आलीस म्हणली भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा, हांवें एका प्रायवन स्त्रिये खातीर मागूंक विसरलेलें आनी दनपारच्या 3 थावन 4 वरांच्या मागण्यांत हांव तिचे खातीर मागून आसलें. आतां ती बरी जाला. तशेंच एका भुरग्याक पोटान कठीण दूख आसली, तोय बरो जाला. आनी गल्फांत म्हज्या भुरग्यांचें एक इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट भायर पडलेलें. 3च घंटे भितर तें डॉक्युमेंट पाटी मेळ्ळें. म्हज्या घोवाचे पाटींत कठीण दूख आसतली आनी त्या वेळार सयत हांवें दनपारच्या 3 थावन 4 वरांच्या आराधनान कंटिन्युअसली मागणें करूंक सुरू केलें आनी देवान म्हज्या घोवाक कंप्लिटली बरो केला. हे सगळे उपकार देवान म्हाका केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 पवित्र पुस्तके बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 29 वडी 1 थावन 3 आमी सगळीं वाचया. आयसाया चॅप्टर 9 वर्स 1 to 3 सगळे आमी सांगता म्हणया. काळोखान सलतल्या लोकांक एक व्हड उसवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उसवाड फंकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोष सोडयलोय. लोणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशे ती तुजे मुखार आनंद भरी जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केलाय तशें. तांचे बारांचे झू, तांच्या खांदा वयले लाकूड, ताचेर जुलूम करतलेचो दांडो तुवें मोडून उडयले. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड.
रिमा म्हणली एक भयण देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव आनी म्हजो भाव कुवेट येवचे खातीर कंटिन्युअसली मागून आसल्यां आनी देवाचें उतर रिपीट करून मागून आसल्यां. सकाळीं दनपारां आनी संजेरसलच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन निरंतरी आमकां भायलेगांव वचूंक एक अवकाश करून दी म्हूण जेजू लागीं आमी मागलें. देवाच्या कृपेन म्हाका आनी म्हज्या भावाक दोगांयकी कुवेट येवचें भाग फावो जाला. आतां कुवेट आयिल्ल्या उपरांत आमकां दोगांयकी बरें काम लेगून मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 जेजून तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणलो, मनशाक तें असाध्य वय पूण देवाक न्हय, देवाक सरसंगती साध्य. एक भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सुमार एक हप्ते पयलें म्हाज्या पाटीन कठीण दूख सुरू जाली आनी ह्या दुखी निमती म्हाका राती न्हीद सयत पडनासली. एक दीस राती 3 वरार न्हिदेंतले जाग जाल्ल्या वेळार कठीण दुखतालें जाल्ल्यान हांवें साम चॅप्टर 121 कळनासतना मागणें करूंक सुरू केलें आनी हांवें म्हणलें, जेजू म्हजे पाटींतलें दूख तुवेंच बरें करूंक जाय म्हणून साम 121 हांवें मागूंक सुरू केलें. अजापी तरान म्हणलें बरी, दुसरेच दिसा म्हज्या पाटीचें दूख कंप्लिटली गूण जालें. इतलें व्हड अजाप देवान म्हज्या जिवितांत केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 27 जेजून ताचो हात धरून ताका उखल्लो आनी तो उठून उबो रावलो. बघायचे न्हू, आमी आदव्यांत काळार आसा. जाण एकल्यान आपुरबायच्यो कुमसा जालात तुमी, जावं फुरो जायती वर्ती तयार केलात तुमी. तसो जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी आनी आशिर्वादीत करून दी. आयच्या दीस सोनवाराच्या दिसा तुमचे घर खंयचेंय कार्य आसा, तुमी खंयचे कार्य वेचर आसा, तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्तुच्या नांवान तुमकां राखून दी, सांबाळून दी, त्या कार्याचेर आशिर्वादीत करून दी. त्या कार्यान कितेंच उणेपण पडनाशें तो जेजू तुमच्या सांगाता रावोवन दी. आज कोणी ब्लड टेस्ट वता जाल्यार तसो जेजू तुमच्या रिपोर्टाचेर आशिर्वादीत करून दी. म्हज्या मगाचे न्हू सोनवार जावन आसा. तशेंच आज ज्ञान आश्रमात सकाळी 9 ते 3 वरां पर्यंत एका दिसाची रितीर आसा. दया करून याजक आनी आमी याजकान टीम त्या सुवातेर आसतले, त्या खातीर या व्हडा संख्या आनी हर एक दीस सकाळीच्या 7 दिसाच्या प्रॉमिसान तुमी भाग घेया. देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करून दी, बेसांवांनी बरोवन दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. आर्थर म्हणलो एकलो भाव दोह कतार तावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव आनी म्हजी पत्नीन कारार पैण करता आसतना एक अवघडान आमचें कार संपडलें आनी ह्या अवघडांत म्हजें कार कंप्लिटली पिटो जालो आनी डॅमेज जावन नाश जालो जाल्यारय म्हज्या आनी म्हज्या पत्नीच्या कुडीक कांयच बाधक जालें ना. देवान ह्या व्हडल्या अवघडांत हांव राखले खातीर सांबाळले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमी सदांच आमी डिवायन मर्सीचे मागणे आयकता आनी सकाळीं दनपारां संजेर आमी मागणे करता. साम चॅप्टर 23 आनी 121 सदांच आमी मागणे करता. साम 121 देवान बसयल्ले प्रमाणेच देवान आमचो जीव राखला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव दुबयन काम करनासा पूण हांव हांगासर आयिल्ल्या वेळार सुमार 4 म्हयन्यांत हांव कामाक ट्राय केलें पूण कितलें हांवें दुसरे कडेन अप्लाय केलें जाल्यारय म्हाका काम मेळ्ळें ना. दुसऱ्या जाग्यांनी हांवें इंटरव्यू दिली तरी म्हाका काम मेळ्ळें ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागीं म्हजे खातीर मागा म्हूण विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून हांव मागून आसलें. अजापी तरान म्हणलें बरी, म्हाका काम मेळ्ळे खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. अनिता म्हणली, एक भयण मँगलोर थावन ताच्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक NIT एक सीट मेळचे खातीर हांव कंटिन्युअसली मागून आसली आनी सकाळीं दनपारां संजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत भाग घालनासतना हांवें ताच्या खातीर मागलें. थंयसर मेळची देवाची उतरां रिपीट करून म्हज्या पुता खातीर हांव कंटिन्युअसली मागून आसली. देवाच्या कृपेन म्हज्या पुताक NIT सीट मेळ्ळे खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. एक भयण दादर थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव आनी म्हजो घोव बायकार येता आसतना एक ल्हानशें अवघड जालें आनी हांव आनी म्हजो घोव दोगूय जाणी रस्त्यार पडल्या.
तरी आमकां दोगांकी कसलेच बाधक नासतना देवान आमकां राखले खातीर सांबाळले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या नातीक बरे मार्क्स मेळचे खातीर आनी बरे कॉलेजींत एडमिशन मेळचे खातीर आमी मागून आसतलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ह्या दोनी मागण्याक देवान कान दिल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सौम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. एक भाव कुवेट थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हजी विजा जायनासलेली कित्याक म्हणल्यार म्हजेर एक केस आशिल्लें आनी म्हाका विजा प्राप्त जावचे खातीर हांव कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून आसलो आनी सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें सदांच भाग घेवन कळनासतना मागलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका विजा प्राप्त जाली देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. एक भाव कुवेट थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या डिवायन मर्सी मागण्यांत कळनासतना भाग घेतां आनी थंयसर येवची सगळीं देवाची उतरां बरोवन दवरून हांव निरंतरी ते उसारणी करतां. एक दीस अचानक म्हज्या भुजांनी आनी म्हज्या काळजांत कठीण दूख सुरू जाली आनी त्या वेळार हांवें म्हजे लागीं आसलेली सगळीं देवाची उतरां निरंतरी भवार्थान उसारूंक सुरू केलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी अजापितरान म्हणले बरी सगळें दूख देवान नपयस केलें. साम चॅप्टर 87 वर्स 13. पूण हांव तुका उलो मारतां सर्वेस्परा, सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुजे मुखार पावता. ह्या उतरां सरी देवान म्हजें मागणें आयकून सगळें दूख नपयस केले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां.